After salt pan workers flagged the broken manus gates near the Agarwada, irrigation department officials conducted a site inspection with local salt producers and assured that the damaged gates will be repaired within 8 days. हे जे आतां ही आमची मिठागरां आसा ते आमचो लोकांचो ट्रेडिशनल धंदो आनी तेजेर खूब जाणांची फॅमिलीची पोटां भरता आनी हेजें आमी जतन करपाक जाय त्या दृश्टीन आमच्यो WID मिनिस्टर आसा तेंचे कडल्यान आमकां खुबसो प्रत्येक फावटी आमकां हें मेळटा की तुमी लोकां कडेन चला फार्मर्सां कडेन चला आनी तांकां कितें जाय तें पळया आनी त्या हेजे बेजिसाचेर आमी WIDचे इंजिनियर्स आसा ते काम करता आनी आतां हांगा जे तुमी कितें कितें दाखयलं पळय तेजेर आमी विचार करतले आनी हे सगळे प्रपोजल हांव गोवोरमेंटाक धाडून ते जाता तितके बेगीन लोकांचे जे डिफिकल्टी आसा त्यो सॉल्व करपाचे आमी प्रयत्न करतले. थँक्यू. आतां तेंचे मेन तेंचे गेटीचे इशू आसा तो ह्या 8 दिसां भितर आमी सॉल्व करतले आनी दुसरी आतां ही जी मानस जी आतां हें जाल्ली आसा सामकी कंडिशन सामकें तेजी गेल्लें आसा तेका तेज्या जाग्यार नवी बांदपाचो आमी प्रयत्न करता. तो केन्ना अशी सोंपतली बांदून ते तशें आतां एस्टिमेट करूं जाय आनी टेंडर जावं जाय मागीर तें काम अलॉट करूं जाय काम घेवपाक कोणी मुखार सरो जाय म्हणजे तो प्रोसेस आसा तेका एक्झॅक्ट डेट अशी दिवंक शकना पूण आमचे वटेन पळय कितें प्रयत्न आसा ते आमी जाता तितके बेगीन करतले आनी आमी सरकाराक ते सरकाराच्या मुखार मांडटले. आसा तुमचो WRDचे तेचेर ते वयल्यान बांदकाम केलां लोखंड बिखंड घातला मदीं काय तरी डेमोलिशन करपाची ऑर्डर आशिल्ली ते अजून कांयच सांगना कित्याक फुडें करिना ते प्रोसेस न्हू ते आतांच हांव इन्स्पेक्शन करता तुमच्या वांगडा आनी तोय रिपोर्ट सरकाराक धाडटा आनी सरकारा कडल्यान कितें हें येता त्या प्रमाणे आमी तेजेर एक्शन घेता. तेंच्यान आतां कमिटमेंट दिल्लो आसा की 8 दिसां भितर हे स्विस गेटी आसा पळय ते बेगींतल्या बेगीन आमी रिपेर करतले आनी ती जी दारां आसात ती दारां लायली वयतली आनी परत एडिशनल तांकां आमी डिमांड केला की भितरल्यान एक दबाव दिवपाचो कित्याक जर फाल्यां सकाळीं इन केस केन्नाय जर हें जालें म्हणजे दारां जर फेल जाली जाल्यार तो दबाव घालून आमी म्हणजे जे भाव आसात म्हणजे फार्मर आसात ते प्रोटेक्ट तरी करतले. सो ताका लागून आमी तेंचे कडेन मागला आनी दुसरें म्हटल्यार आमचो हो जो रिटर्निंग वॉल आसा जो तो रिटर्निंग वॉल मेंटेनन्स करचो सो आमकां सरान कमिटमेंट केला की रिपेर न्ही तुमकां सायडीसून आनी वॉल बांदून दिता.